नमस्कार तुमका सर्वांक म्हज्या चॅनलाक आज आमी सज्जिगे बजील कशें करचें म्हणून पळया. खंयच्याय गांवांत मंगलोरियन्साची हॉटेलां आसात जाल्यार त्या हॉटेलांत सज्जिगे बजील एक आयटम आसात. आयच्या रेसिपींत एक्झॅक्टली हॉटेल स्टायलांत सज्जिगे बजील कशें करचें म्हणून आमी पळया. पयले आमी सज्जी करया. सज्जी खातीर हांवें हांगा 1 कप बारीक रवा काडलेला. हांगा आमकां ह्यो रवा बारीक रवा म्हणून मेळटा आनी मंगलोरांत हाका बॉम्बे सुजी म्हणून म्हणटात. ह्यो रवा 2-3 मिनिटां खातीर फ्लेम लो दवरून ड्राय रोस्ट करचें. हांगा आमकां चड वो रोस्ट करूंक ना. हातान तुमकां आपटतना तें टेक्स्चर आसा न्ही इल्लेशें क्रिस्पी येता. त्या वेळार इमिडिएटली हांगा फ्लेम ऑफ करून ह्यो रवा आनी एका प्लेटींत काडून दवरचो. आता सज्जी करच्या खातीर एक आयदन घेवचें. ताका 1 टेबल स्पून म्हणसर नाल्ल तेल घालचें. तशेंच 1 टेबल स्पून म्हणसर तूप घालचें. तूप घाल्ल्यान ही सज्जी खावतना आमकां बऱ्यो मोळ येता. पूण हॉटेलांत तूप आनी घालिनात. इट इज अप टू यू. तुमकां घालूंक आसल्यार घालूं येता. ताचे उपरांत हांगा 1 टीस्पून म्हणसर ससाव, तशेंच 1 टीस्पून म्हणसर चण्या दाळ आनी 1 टीस्पून म्हणसर उडद दाळ. हांगा फ्लेम मिडियम दवरून दाळ करपणातले बरी हांगा फ्राय कर रावचें. उपरांत हाका एक बारीक कट केल्ली तरणी मिरसांग तशेंच अर्दे इंच आलें चॉप करून घालचें. हाचे सांगता इल्लोसो बेवा पालोय घालचो आनी 2-3 मिनिटां खातीर आल्याचो जिवसान परमळ येता म्हणसर हांगा फ्राय करचें. आले आनी तरणी मिरसांग हांगा ह्या सज्जीची मेन इन्ग्रेडियंट आसा. त्या देखून ते स्किप करिनाकात. ह्या वेळार फ्लेम ऑफ करवेत या फ्लेम लो दवरवेत. उपरांत हांगा 2.5 कप म्हणसर उदक घालचें. हांगा उदकाचें माप 1 कप रवाक 2.5 कप उदक हें तुमी ध्यान दवरचें. हाचे सांगता रुची प्रमाणे इल्लेशें मीठ घालचें. उपरांत हे मीठाक इल्लेशें बॅलन्स जावच्या खातीर इल्लीशी साकर घालची. हाचे सांगता इल्लोसो नाल्ल घालचो. 1 टेबल स्पून म्हणून येता तितलो नाल्ल घालून जाल्या उपरांत एक बरो कोतकोतो येवच्या खातीर फ्लेम हाय दवरचो आनी कोतकोतो आयल्या उपरांत आमकां हांगा सुजी घालूंक आसा. आमी हांगा रवा पयले रोस्ट केल्ल्यान आमकां रवा उकडूंक चड टायम लागना. त्या देखून एक बरो कोतकोतो येवचें हांगा मस्ट आसा. म्हज्या चॅनलाक कोणी येदोळ सबस्क्रायब करूना जाल्यार दयाकन सबस्क्रायब करा. तशेंच म्हजो व्हिडिओ अपलोड जाल्लो सो पयले नोटिफिकेशन येवच्या खातीर बेल आयकनाक क्लिक करा. हांगा उदकाक बरो कोतकोतो आयला. आतां रोस्ट करून दवरलेली सज्जी आसा न्ही ती एका हातान घालतना आनी एका हातान साळून रावचें पडटा. नंतर रवो हांगा गिटे गिटे जाता. त्या देखून ही एक प्रोसेस इल्लेशें ध्यान दिवन करचें. जाय तर तुमकां हांगा फ्लेम लो दवरवेत. फास्ट दवरची गरज ना. सज्जी ह्या उदकांत बरें अब्सॉर्ब जाल्या. आतां आमी कंटिन्युअसली हांगा इल्लेशे वेळाक म्हणी गुंडायचे पडटा. हांगा हांवें फ्लेम लो दवरला. उपरांत हांगा फ्लेम बंद करून धांगणे धांपून 2-3 मिनिटां खातीर उबेर उकडच्या खातीर सोडचें. 3 मिनिटां उपरांत आमी धांगणे काडून चेक करया. तुमी हांगा पळोवेत सज्जी बरी उकडल्या. सज्जीक वयल्यान इल्लेशी कणपरी पालो घालून हांगा बरें करून मिक्स करचें. हांगा सज्जी तयार जाल्या. हाका आतां आमी कवर करून सायडीन दवरया. नेक्स्ट प्रोसेस आमची पोव कालोवचो म्हळ्यार बजील करूंक आसा न्ही ते ह्या प्रोसेसाक या. एका कायलेर 2 तांबडी मिरसांग, 1 टीस्पून कणपीर दॅट इज कोरिएंडर सीड्स, मागीर अर्दें टीस्पून म्हणसर जिरें क्युमीन सीड्स सांगता इल्लोसो बेवा पालो घालून ही हांगा ड्राय रोस्ट करचें. हांगा आमकां खंयचोय मसाला करपोंक ना. त्या देखून लो फ्लेम दवरून तो ह्यो ड्राय रोस्ट करचें. हाचे उपरांत हें कान मिक्सर जारान घालून एक फायन पावडर करचो. आतां एक व्हडलें आयदन घेवन ताका 1 कप्पर फ्रेश नाल्ल घालचो. हाचे सांगता आमी वाटुल्लो मसाला आसा न्ही तोय हाका घालचो. उपरांत इल्लेशें मीठ बॅलन्सा खातीर घालचें. हाचे सांगता अर्दें कप म्हणसर हांगा गोड घालचें. गोड तुमकां चड जाय तर चड यूज करूं येता पूण ह्या मापाच्या हिसाबार अर्दें कप गोड पावता. गोड घाल्या उपरांत ह्यो मसाला
नारळा ಒಟ್ಟು बरोबर मिक्स करीचे उपरांत हांगा 3 कप म्हणसर पोव घालचो हांगा हांवें 3 कप पर पातळ पोव काडलेला सडा उसावन सज्जिगे बजिलाक पातळ पोव यूज करतात पहिले ह्यो पोव इल्लोसो गाळीचे म्हळ्यार हातूंत इल्लेशें डस्ट असतात न्हय तो पयलें काडन ताचे उपरांत हांगा फ्रेश पोव घालचो हांगा पोव कालवून तयार आसा हाका आतां आमी वयल्यान इल्लेशें तुपाचें फोण्ण घालूंक आसा हांगा एका कायलेर 1.5 टेबलस्पून म्हणसर तूप पण घेवचें आनी तोपून जाल्लेंच हाका 1 टीस्पून म्हणसर सासाव तशेंच इल्लोसो बेवा पालो घालून 2-3 मिनिटां खातीर हांगा भाजचें हांगा आमकां चड वेळ भाजूंक ना सासाव पुरता तो फ्लेम ऑफ करचें उपरांत हे तडका आमी कालवून दवरिल्ल्या पोवाक घालचें तुपाचें तडका घालून जाल्ल्यानच हांगा पोवाक बरें करून मिक्स करचें उपरांत हे पोव आनी सज्जी सर्व करची हांगा आमची हॉटेल स्टाईल सज्जिगे बजील तयार जाला बरो आसता आयचो ह्यो व्हिडिओ तुमकां सर्वांक पसंद आयलो म्हूण पसंद आयल्यार दायकन लायक बटना क्लिक करा तशेंच ह्यो व्हिडिओ तुमच्या मोगाच्या कुटुंबादारांक सैऱ्या धैर्यांक फॉरवर्ड करूंक शेअर करूंक बिलकुल विसरा नाकात हाचे सांगता ही रेसिपी तुमकां कशी लागली म्हणून दयाकन कमेंट बॉक्सान तुमचे फीडबॅक म्हाका दिया बेगीन सी येता नव्या रेसिपी वट्टू टिल देन टेक केअर गॉड ब्लेस तुमच्या मोगाचे कविता